दिवचल मामलेदारान खण आनी भूंयशास्त्र खात्याच्या अधिकाऱ्यांक बरोबर घेवन दिवचले धाड घालून बेकायदेशीर रेवेन्यूचो व्हड राशी जप्त केल्यो. दिवचल वाठारात हाचे आदी रेव काडपाच्यो घडणुको घडल्यात. पळयात. दिवचल तालुक्यात बेकायदेशीर रेव काडपाच्यो केशी परत वाढल्यात. खण आनी भूंयशास्त्र खात्याच्या वरिष्ठ अधिकाऱ्यां वांगडा दिवचल मामलेदारान धाड घालून 80 खण मीटर रेव जप्त केली, जी काडपाक परवानगी नाशिल्ली. दिवचलच्या दोन वाठारातल्यान जप्त केल्ले रेवे बरोबर रेव काडपा खातीर वापरिल्ल्यो 7 व्होडयोय जप्त केल्यात. आयज मामलेदार बिचोले आनी मायन्स एन्ड जिओलॉजी आनी नार्वे हांगा रेड घालून सादारण एका जाग्यार 61 क्युबीक मिटर, तशें दुसऱ्या जाग्याचेर पेरी कडे 19 क्युबीक मिटर आनी 7 कॅनोस सीज केल्ले आसा. आनी ही जी कारवाय आसा ती मामलेदारान आनी एलॉंग वीथ डायरेक्टर ऑफ मायन्स एन्ड जिओलॉजी यांनी केल्या. त्यांच्या वांगडा पुलिसूय आसा आनी ही सगळी जी रेंव आसा ती सीज केल्ली आसा. जी आमी म्हणटा की मायन हे रेंव काडपाचें बंद आसा, पूण खुबशा जाग्यांचेर रेंव चालूच आसा काडपाचें, अशें रेट घालून खूब कडेन मामलेदार ताजेर कारवाय करता. अशें दिसता की ती बंद जातली वा ना, केन्ना बंद जातली ही आमकां खबर ना. मुखेलपणान बांदकामाच्या कामा खातीर वापरपाक रेवेंक व्हड मागणी आशिल्ल्यान दिवचल तालुक्यात बेकायदेशीर रॅकेटा तयार जाला. तो कितलो असुरक्षित आसा हेवूय ह्या धाडयेंतल्यान उक्तें जाला. मजगतीं थळाव्या लोकांनी वेळा वेळार अश्यो धाडी घालच्यो आनी तपासण्यो करच्यो अशें मागलां. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, हरमन गोम्स आनी भक्ती पै बाळगी.